देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक मोइसे देवाक आवंड येतलो, देवाक तान येतलो, देवाक बूक येतलो आनी देवान ताका आतां ताचें दर्शन जळत्या बल्या मुखांत्र दिलें. आमी देवाक तान येवया, आमी देवाक आवंड येवया, आमी देवाच्या हाजीरपणाक बूक येवया आनी आमकां ताचें दर्शन जातलें. पपय सक्रामेंतांत जेजूक आतां आमी मोगान स्वागत करया गावन गीत K6 ऑन पेज नंबर 150 150 पान नंबर K6. नमन तुका देवा बापा जिवी दिल्ल्या सतेवता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा. नमन तुका देवा बापा जिवी दिल्ल्या सतेवता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मुनिसाल्या दैवीक शब्दा संसाराक उजवाड हाडना इल्ल्या अर्गान तुका सोडवून दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मुनिसाल्या दैवीक शब्दा संसाराक उजवाड हाडना इल्ल्या अर्गान तुका सोडवून दारा. अर्गां धनिया अर्गां सोमिया अर्गां धनिया अर्गां सोमिया. आमचे काळजां आनी मनां समियाती उंच बारया आनी ताचें आराधन करया. होगळाप तुका पाराक्लिता, होगळाप तुका पाराक्लिता जिवी दिवच्या बळवून सता मनशाक नवे रूप दितेल्या. स्तुती तुका कुरपेवंता होगळाप तुका पाराक्लिता जिवी दिवच्या बळवून सता मनशाक नवे रूप दितेल्या. स्तुती तुका कुरपेवंता. स्तुती महिमा स्तुती धनिया स्तुती महिमा स्तुती धनिया. हात वयर कर आमी अर्गान येवपाक. हालेलुया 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 हालेलुया. जो आसलो जो आसा सो सस्नाक जीव आसा तो हांवच. आय एम हू आय एम, आय एम दी आल्फा एंड दी ओमेगा. सर्वेस्पर देव मोइसेक स्पश्ट करता आपण आल्फा आनी ओमेगा. तोच आरंभ तोच शेवट म्हणजे सर्वस्व तो जावन आसा. हर एक अधिकार पदवी महिमा सकत ताचे थावन म्हाकाचें नांव आमचे थंय वळोन येता. तांणी एक उतर उलयल्यार पुरो आमची पिडा गूण जाता. तांणी एक उतर उलयल्यार पुरो वर्ती अजापां वितमीत आमच्या जिवितांत घडटात.
त्या देवाक काच आमी समर्पण दिवया. इरुवनागी इरुव आतां ನೀನು कन्नडांत जो आसलो जो आसा सो ससना जीव म्हणलो तो शब्द कन्नडांत इरुवनागी इरुव आतां देवर सदांच जीव आसो तो देव. आमी हें कन्नडा गीत गावन त्या देवाक आमी महिमा दिवया. ताजी पदवी आमी वाखणया, ताजी महिमा ताजी सकत आमी वाखणया आनी ताजे धांवन कृपा म्हजें तें तुजें तें निरंतरी वाळून येवन दी. हर एका कश्ट संकश्टांनी तो म्हाका पावता म्हज्या गरजांनी पावता म्हणलो भावार्थ बातयेन तुजी आनी म्हजी जावन दी. H66 आमच्या खाताराच्या बुकांनी H66 H66 पान नंबर 106 ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. बोलवया मोगाच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं. सदांच जिवाचो खरो देव, सर सदेवन सर बळवंत देवा म्हजो हात धनसलय समया. म्हजे फुडची दोण तूं वांसय, म्हज्या जिविताच्या सर्व नासातावन तूंच म्हाका निवार. बोलो मारा देवा, सांगा तुमचे कश्ट. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಹೊಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ
ನನಗೀತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾದ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾದ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ वैसम्या दोनसो म्हजो जीव दोनसो म्हजो आत्मा दोनसो म्हजें सर्वस्व म्हजो हात धर चलय सम्या ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುಣ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುಣ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯ ಇರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಇರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಗ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಗ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಗ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ हात सम्याच्या हातान दिया ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು तुला मारा का ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ Hallelujah, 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 hallelujah. केदेवर तें भाग मोगाचे न्हू बोपय सक्रामेंताच्या हाजीरपणांत वेळ करचो आपापल्या घरा आपापल्या जाग्यार आसल्यार मोगाचे न्हू जेजू आपणाचो वर्तो अनुभव तुमकां दिता ताचें दर्शन तो आमकां दिता ह्या दिसांनी मोगाचे न्हू आमी सम्या जेजून केल्लीं अजापां विजमेतां ह्या विशयांत आमी नियाळ करना आसा आनी आज आमी नियाळ करचें जावन आसा जेजून देंवसार लागलेल्याक बरें करचें हें घडीत आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 8व्या वस्वरांत 20 आनी 6 वळीर तावन 30 आनी 9 वळ पर्यंत गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 8 वर्सेस 26 to 39 आनी हेंच अजाप आमी माथेवाच्या वांजेलांत ती वाचता 8व्या 6 वस्वरांत 20 आनी 8 जावन 30 आनी 4 वळ पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 28 to 34 मार्क चॅप्टर 5 वर्स 1 to 20 मार्काच्या वांजेलांत 5व्या वस्वरांत पयल्या वडीतावन 20 वळ पर्यंत हांगासर जायत्यो संगती मोगाच्यान आमी शिकता जेजू सुवार्ता परगट वता आसतना गालिलियाच्या दर्याच्या पलतडी पावलो त्या जाग्याचें नांव दुसऱ्या दुसऱ्या बुकांनी विविध रितीन थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा हांगासर गेर्गासानाच्या गांवांत गादानेझरेत म्हणल्या गांवांत की थंय जावन ती गालिलिया उतरोवन गेल्ल्या वेळार थंयसर देंवसार लागलेलो व्यक्ती सोम्या जेजूक मुखार येता गालिलियाचो दर्यो उतरोवन तेवशिलान वेताना म्हाका जेन्ना जेजू आनी ताचे शिशू थंयसर देंवसारचो अनुभव करतात आमी आमच्या जिवितांत आमचे सदांचे मागणे म्हळ्यार केवळ म्हणा म्हणून मंत्रां सांगल्या बरी सांगची न्ही बगार देवा लागीं आमकां असो तो संबंद आमी सांडून आपलेच की जियोंक सुरू करता आसतना मोगाचें न्हू देवातान आमी पयस सरता आसतना थंयसर देंवसाराचो सैतानाचो अनुभव आमकां जाता थोड्यांक तो देंवसार सैतान म्हणलें कळना थोडे ते चिंतात तेंच तांचें जिवीत म्हणून आनी तांच्या लक्षणां आमकां कळटा
आनी थोड्या जाणांनी चिंचे आसा देंवसार लागलो व्यक्ती म्हळ्यार आमचे वरन एक दुसरोच व्यक्ती म्हणून. जो हांव आपल्या पयल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 19व्या वसरांत 1 John chapter 5 verse 19 तो म्हाका तुका स्पश्ट करता. देवाचें उतर थंयसर म्हणटा, हो सगळो संवसारच देंवसाराच्या पदवे खाल आसा. पूण उपरांत तो एक बरो शब्द वापरता, तरी आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमी जाणाव. ही उतरां भोव अपुर्बेची. आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमी जाणाव, पूण सगळो संवसार देंवसाराच्या प्रभावा खाला आसा. आनी आमी खंयसर आसा? संवसारांत आसा. म्हणजे ह्या संवसारांत देंवसाराचो सैतानाचो प्रभाव आसा. आनी हो कसो कळटा? आनी थंयसर जेजू मोगाच्यान देंवसार लागलेल्या गूण ताका बरें करच्या त्या घडितांत आमी वाचता, तो व्यक्ती खंय रावतलो? तो देंवसार लागलो व्यक्ती समाधींत रावतलो. समाधी म्हळ्यार आमच्या सिमेस्त्रीन आमी रावता गी. दिसा आजाचेर वयता हांव थंयसर येयल्लें मेल्ल्यान उडा आसकर मागो, पूण थंयसर आसची केवल कुसलेलें मांस, ह्या कुंबू जाल्लीं हाडां, ह्या थंयसर येदोळसो माती जावन गेला. थंयसर कोण ना आसली. पलकत्रींत आसात, ह्या सरकार आसात, ह्या यमकोणांत आसात. कोणी सिमेस्त्रींत जियेना. आमी आमच्या घरांनी जियेता. थंयसर घरांत कुटुंब आसता, मोग आसता, जीव आसता, माया मोग आसा, एकवट आसा, शांती समाधान आसता, मागणें रोजार आसा. ही गरजेक आमी मागण्या वयता. पूण सिमेस्त्रींत रावतलो, समाधींत रावतलो. आनी ह्या घडितांत हांगासर लुकाच्या वांजेलांत म्हणटा, तो देंवसार परतून मरुभुमी करतलो. मरुभुमी म्हळ्यार काही ना, सत ना, उजवाड ना, शांती ना, समाधान ना, बोळ ना, सकत ना, वायट सवयो, वेडो घालच्यो. थंयसर जीवदाळी आसतात, विखाळ जीवदाळी. जिवीतच विखाळ जीवदाळी सारकें, खोटें मनजाती सारकें तें जिवीत जाता देंवसार लागल्यांचें. आनी मोगाचें न्हू, कोणाक आमी सांगूंक शकना, सांगूंक शकना या सांगूंक नजो ताका देंवसार लागला, आका देंवसार लागला. मोगाचें न्हू, देंवसाराचो प्रभाव आमकां समेस्तांचेर आसा ह्या संवसारांत आसतना. सोमयान जेजूकच मोगाचें देंवसाराचो प्रभाव आसलो. देंवसार सैतान येवन जेजूक सैत नाडटा, म्हाका आनी तुका नाडटा. उण्या मापान या चड मापान. जेजू तरी मोगाचें देंवसारा संपूर्ण तरान पयस करूंक शकलो, म्हाका आनी तुका तें जायना. कशें आमकां कळटा? जर तर आमचें जिवीत मागण्यांत हांव कितलें पयस आसा, देवाच्या हाजीरपणांत हांव कितलें पयस आसा, पवित्र पुस्तकांत हांव कितलें पयस आसा. आनी आमी पळयता तो व्यक्ती आंगार वस्तूर सयत घालूंक आयकनाचो, विणगो भोंवतालो. म्हाका जेन्ना थोड्यांक आमी सांगल्यार तुजीं वस्तुरां बरीं कर न्हेस, मानसुकेचीं न्हेसना न्हेस. मानसुकेचें जिवीत पवित्र आत्म्याचें एक विशेश फळ, एक विशेश लक्षण. पूण म्हाका जेन्ना थोड्यांक बरें कर न्हेसूंकूच नाका. अशें न्हेसतात की हेरांक लैंगीक रितीन आकर्शण करपाक कारण जाता. दादले या स्त्रियो, ल्हान जावन व्हड जावन प्रायवंत जावन आमी मानसुकेची न्हेसाची हो व्यक्ती न्हेसोंक तयार ना. हेरांक लैंगीक रितीन प्रचोदन करचें आजकाल वस्त्रांनी मात न्ही, उतरांनी, तसल्या संबंधांनी. आजकाल मोबायलाचेर SMS धाडटा आसतना ह्या तसले कितें म्हणटात ते सिंबल्स, ह्या तसले संकेत धाड, ह्या तसल्या रितीन वर्तन कर हेरांक वायटाक कारण जावची. आनी हो व्यक्ती मर्याद ना, मान ना, गौरव ना. गोत आसा तूं पियेताय, गोत आसा ड्रग्स घेताय, कुटुंबाची मर्याद होगडायताय, पूण जाल्यार मोगाच्यान सांगलें आयकना. ताका सादू करूंक कोणाच्यानी जालें ना. ती उतरां थंयसर आसात. सादू करूंक कोणाच्यान जालें मोगाच्यान देंवसार लागल्या व्यक्ती सादू करूंक जायना. म्हणजे देंवसार लागला म्हळ्यार दांत किरलिता, केस पिसून घालता, या कालकिता, बोम मारता, कोणाक वचून आक्रमण घालता, धाड करता म्हणून न्ही. ताच्या जिवितांत असले वायटाचे सवय आसतात ते ताका सोडूंकूच जायना. निरंतरी तांकां तोसतात. साम पावली म्हणटा, एक देंवसाराचो दूत म्हाका निरंतरी म्हज्या मांसांत एक कांटो कसो रगला, एक वायट संवय. ती घाण उडोवंक हांवें प्रयत्न केलें. सोम्या कडेन हांवें जायते फावटी मागलें, 1 फावटी न्ही, 2 फावटी 3 फावटी मागलें. सोम्यान म्हाका म्हणलें, म्हजी कृपा तुका पुरो. साम पावल सोम्याच्या कृपेंत रावलो. देखून साम पावल म्हणटा, ज्या देवाचो हांव जावन आसा, त्या देवाच्या हजरपणांत हांव जियेतां, ज्या देवाचें आराधन हांव करतां. परतून ती उतरां तांणी वापरली. म्हाका न्हू, त्या देवाचो हांव जावन आसा, त्या देवाचें आराधन हांव करतां, त्या देवाच्या हजरपणांत हांव रावल्यार देंवसाराचें जैत व्हरूंक आमकां जाता. जेजू त्या जाग्यार हजर जाल्लोच तो हुकूम घालता, भायर सर अशुद्ध आत्म्या ह्या मनशांत. जेजून वापरलो शब्द अशुद्ध आत्मे. देंवसार आमच्या जिवितांत म्हाका अशुद्ध आत्म्या रुपार, अशुद्ध संगती रुपार, वायट सवयां रुपार, वायट उतरां मुखांत, वायट उलोवणें, वायट आयकोवचें, वायट पळोवचें, वायट आपडचें, वायट संबंध ह्या रितीन आमच्या जिवितांत येता आसतना म्हाका जेजून आमच्या जिवितांत प्रवेश जायचे. जेजून आमच्या जिवितांत म्हाका ताणें फरमायचें, अशुद्ध आत्म्यान भायर सरा. आनी आमी पळयता ते भायर सरता आसतना 2000 त्या दुकरांत थंय ते रिगले. म्हणजे दुकोर एक अशुद्ध मनजात. 2000
त्या दुकरांची अशुद्धता तें मेळेपण खोटेपण कितलें जावया तितलें मेळेपण एका व्यक्ती तें आसलें. थोडे फावटी मोगाच्यान बायलान तें दिसना. देव मोगाच्यान आमचें काळीज पळयता. म्हाका आनी तुका स्पश्टरान कळीत आसा. थोडे फावटी मोगाच्यान बायलान आमी बरें करून न्हेसोंक पुरो बरें करून केस उगोवन जाल्यार केंसाकी बरो करून रंग काण या बऱ्यान बरी वस्त्रां न्हेसोन या कातीक जाय जाल्यार बरें करून आमी चिकित्सा घेवन सोबीत दिसचे बरी बायल्यान करियत म्हण मोगाचें हांव बिस्तेरल्यान कुसडाय आसता जाल्यार मोगाचें हांव सोमयान आमचें तें आसचें देंवसरांक धांवणोवची गरज आसा. देर इज अ नीड ऑफ डेलिव्हरन्स. तर मोगाचें हांव एक घडी भर आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. आमच्या मनाचेर आमी दिश्ट घालया. आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. जेजू म्हजें तें आसच्या देंवसरांक धांवडे. म्हजें तें आसच्या देंवसराच्या त्या प्रभावाचेर जैत व्हरूंक म्हाका करपा दी. जेजू हांवें तुजो जावन जियेजय. तुजें मात्र आराधन करीजय. तुज्या हजरपणान जियेजय. पूण सबार वायट संगती अशें सांपावलाक एक कांटो कशें ताज्या मासान रिगोन रावले की म्हज्या जिवितान रिगोन रावल्यात. समियान जेजू तुजी कृपा म्हाका दी. तुज्या कृपेक हांव आशेतां. तर म्हाकाच हांव तुका समर्पण दितां. आमच्या कंत्राच्या बुकांत एक गीत आसा. काळजान थावन तुका अर्गां दितां. काळीज म्हजें तुका हांव भेटयतां. L3 पेज नंबर 157 पान नंबर 157. ह्या गिताद्वारे मोगाचें आमचें सगळें जिवीत आमच्या जिविताचे हर एक संगती समियाक समर्पण दिवया. तोच आमकां शुद्ध करून दी पवित्र करून दी. हर एका वायटा थावन तो आमकां निवारून दी. काळजान थावन तुका अर्गां दितां. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. काळजान थावन तुका अर्गां दितां. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. बापा आज भेटयता. भेटोवया मोगाचें आमचें कुटुंबां आमचो वेपार वैवट आमची शेतां बाटां आमच्या भुरगीं बाळां आमची मोगाचीं मनशां सगळ्या मनशां कुळाक ह्या कोरोना वायरसा तावनी निवार म्हण देवा लागीं आमी मागया. काळजान थावन तुका अर्गां दितां. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. काळजान थावन तुका अर्गां दितां. जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. जेजू आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. आज भेटयता. जेजू आज भेटयता. मोगाच्यान भेटोवया आमचे सर गरजो आनी सर तेसांवां सेवरीन डेनिस डेरेना डेरिशा कॅनडा वचोंक आशेता थंय सर्विसा जायते म्हूण. समियान जेजू ह्या कुटुंबाचेर आनी सर कुटुंबाचेर सर तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. जांकां अमेरिका वचोंक आशा आसा युरोपाक या ऑस्ट्रेलिया न्यूझिलंड ह्या विविध देशांक तांकां तें विजाक जाय आसले ते डॉक्युमेंट्स दस्तावेजी वेळार तांकां जाय शंकर. मोनिका आनी ग्लॅडीस ब्रेस्ट कॅन्सर वरी कश्ट जाता. समियान जेजू तांकां तूं गुण कर. ब्रेस्ट कॅन्सरा वरी युत्रासाच्या गर्भाच्या कॅन्सर वरवीं ट्युमर फायब्रॉइड जावन या किडनी फेलियर जावन सबार जाणांची कॅन्सर जावन सबार थरांची कश्ट जाता तांकां सगळ्यांक गुण कर. समियान जेजू जवेटा आनी प्रिन्सिया हांकां तांच्या जाग्याचे डॉक्युमेंट्स दस्तावेज वेळार जायचे. समियान जेजू कोणाचे दस्तावेज जावनात. कोणाचे ते पयशे घाल्यात फ्लॅटाक जाग्याक घराक ते अर्द्यार उरल्यात ते बऱ्याच तरान फाटी मेळा सेकंड. कोणें मलायका कोऑपरेटीव ते फायनान्स या विविध फायनान्सांनी पयशे घाल्ले हेरांक दिल्ले पयशे पाटी येवना ते पाटी मेळा शेकर. एफ्रिजिया म्हणली भयण तिच्या जाग्यार उदक ना म्हणून कंत काडटा बेजार करता. तिच्या जाग्यार उदक मेळा शंकर वेळार तिच्या जाग्याचे दस्तावेज वेळार तिच्या नांवार जाय शंकर. पिटराक एक बरें परमनंट काम फाव कर. ताच्या पत्नीचेर लाविनाचेर आनी भुरग्याचेर क्रिस्ताचेर आशिर्वाद कर. स्टीफन डिसोजा ताका जिवितांत सांगाती फाव कर. सबार जाण आवय बापूय रडोन मागता तांच्या भुरग्यांक सैरीक जावन वेळार काजर जावचे खातीर. शरिलाक समियान जेजू ताच्या जिवितांत काजर जिवितांत भुरग्यांचे देणे फाव कर. ताका आनी राजाक चेर आशिर्वाद घालून बेगीनच भुरग्यांचे देणे फाव कर. भुरग्यांचे देणे नातल्या समेस्त काजारी जड्यां खातीर मागता. सबार तरणाटे देंवसराच्या सैतानाच्या विशेष बंदडे केला आसात.
आपले जिवीचं पिड्ड्यार करनासा दे आर ऑन द वे ऑफ डिस्ट्रक्शन समी जेसू तांकां दोनी वार कोटमांतली धूक काट फेलिक्स म्हणलो भाऊ ICUंत आसा 12 जाण ICUंत आसात एक्सिडेंट जावन समी जेसू तांकां बरें कर कोरोना व्हायरस पिडेस्तांक हिरतर पिडेस्तांक गुण कर सिस्टर फिलोमिना परीक्षा बरोवन आसा तिच्या परीक्षेंत तिका बरें करून बरोवंक फाव कर रॉस्टीन CA एग्जाम बरोवन आसा तशेंच रॉलिडा जॉस्लिन ताचें काजराचें कार्य बऱ्या तरान जायचें आशिर्वाद घाल लाविना आनी क्रिस्ताचेर आशिर्वाद घाल सेवरीन आनी वल्विटाचेर रोशनाचेर आनी वेल्माचेर कुवेटान तांकां विजा नासतना कश्ट जातात तांचे ल्हानशे भुरगें तांच्या हांगात आसा विन्सी स्टीवन आनी एलियॉन हांच्या कुटुंबाचे समाशे पयस वचोंक आनी सोऱ्याचे वडणे आशिल्ल्या सर बेबद्यांक समी जेजू सुटका लाभय हर एका देवसराच्या बंदडेकाला आसा 12 जाणां माट मंत्रां पितेसपणा बॉम्ब्या पुजा मुर्ती पुजा तसल्यांकी समी जेजू तुका आमी भेटोवन दिता हांव काळ सांगता तुका अर्गां दिता सर्वस मोजे तुका आज भेटयता काळजांतान तुका अर्गां दिता सर्वस मोजे तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात वयर कर देवाक अर्गां होगला पिवं देवाची स्तुती गावी आणि देवाचे आशीर्वाद जोडून दिमी घालून तकली बागावन आमी मागया आशीर्वाद दी समया बेसांगाल समया सगळ्या मनशाकुळाचेर समेस्त गद्यवंताचेर ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या हर एकल्यान तुज्या आशीर्वादान कुरपे देण्यानी बऱ्या भलायकेन शांती समाधानी बऱ्या कामात बरें काम बरो दीस पडटा त्रास कुटुंबां शांती समाधान आनी एकवट हर एका गरजांनी समया जेजू तांचेर आशीर्वाद कर दिमी घालया तकली बागवया आनी आशीर्वाद जोडून घेवया आज बापूय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार एक विशेष स्पर्जळ पळयलो अनुभव म्हाका जालो तुमकांय जाला देखून म्हाका आतां आमी उबे रावया दोनी हात वयर करून हालेलुया म्हणून गावन समयाक आमी अर्गां आनी होगलाप दिवया हालेलुया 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 क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता आयच्या मिसाचे इरादेश जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस विडयता जोनाथन डिसोजा सुरत घालता न्हू बिना डायस दुबय तावन सावी अब्रेयो जॉन अरान्ना मुखा तावन रॉयस जस्टन वाज कारकाळ तावन मिल्टन रेबेल्लो दुबय तावन आनी तशेंच काजारी दिसाक वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस विडयतात नॉयल मेबल कुवेट तावन जेराल्ड आनी ऑल्गा लोबो मँगलोर तावन लोरेटा आनी जॉर्ज पिंटो मैसूर तावन रोशन अराना आनी एराम अराना आनी तशेंच अर्गामीस भेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन एल्विरा डिसोजा इंद्राळी उडपी तावन सिसिलिया फोटाडो मुल्की तावन लाविना डिकोस्टा वेनूर तावन रोजलिन कॉड्रस शंकरपुरा तावन प्रीमा कॉड्रस शंकरपुरा तावन ಯುಜಿನ್ ಮೊನಿಸ್ ಶಂಕರ್ಪುರ ತಾವನು ಹೆಲೆನ್ ಕಸ್ತಲಿನೋ ಶಂಕರ್ಪುರ ತಾವನು ಹೆಜಲ್ ಕಸ್ತಲಿನೋ ಶಂಕರ್ಪುರ ತಾವನು
ओजोल्ड आनी हिल्डा रोड्रिगस विजयता न्हू आनी तशेंच भुरग्याच्या देण्या खातीर अर्गां दितात एनेट आनी कीत रेबेल्लो नेरुल टावन आनी तशेंच कास्की इरादे बसोत आमी मागया बऱ्या भलायके खातीर मीस पेटयतात नजीबा अल्घानीम कुवेट टावन शिकपांत बरें यशस्स जोडूंक लिंटन लिन्सिया सियोना बलमाटा टावन आनी तशेंच कुटुंबा खातीर लविना बलमाटा टावन सिरिल्ल्यात्म बसोत आमी प्रत्येक तरान मागया एवलिनो मिलाग्रिना फर्नांडीस दहिसर पुलगंदांतल्या आत्म्या बसोत शांती नोरोन आनी कुटुंब कुवेट देवादीन मेरी फर्नांडीस आनी तशेंच पुलगंदांतल्या आत्म्या बसोत सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन देवादीन वेरोनिका विनफ्रेड डिसोजा देवादीन आंतोन गोम्स सागर टावन देवादीन इंत्रू सेरा आनी मिलियाना सेरा देवादीन रोजारियो डिसोजा आनी मॅग्दलीन डिसोजा देवादीन विल्सन सरावो आनी मातेस सरावो देवादीन फॅबियाना फर्नांडीस धारवाड देवादीन डेनिस पेरेरा मुंबई देवादीन जेराल्ड कस्तलिनो कुडुपू मँगलोरू देवादीन मॅग्दलीन आनी शाबी लोबो पेर्ने पुत्तूर टावन आनी तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या बसोत मीस पेटयता जसिंता डिसोजा बलमाटा टावन देवादीन सिरिल डिसोजा गोंयांत टावन देवादीन तेरेसा डिसोजा बलमाटा टावन देवादीन एंजेलिन झिना सीमा कर्नेल डिसोजा बलमाटा टावन आनी तशेंच देवादीन वेल्चर आनी जितू डिसोजा हे सर इरादा बसोत आनी आमच्या इरादा बसोत आमी मागया आनी मेसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया ಪ್ರವೇಶ ಗೀತ ಮಿಗವ್ಯ ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A26 ಪಾನ ಸಂಖ್ಯೆ 29 आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर A26 पान संख्या 29 सोम्या तुझ्या मंदिराक या म्हणताना कितलो वर्तो संतोष आमकां भक्तांचे सभेन तुझी स्तुती करू तेदो वर्तो आनंद आमकां सलिया आमी देवाच्या घरा सलिया आमी देवाच्या घरा सलिया आमी देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा सलिया आमी देवाच्या घरा सलिया आमी देवाच्या घरा सलिया आमी देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तातय भोवमोगाचे न्हू आमी संवसारांत पळयता खरगां आनी दगदोणी हे दोन गुर्तू जावन आसात अंत काळ लागीं पावला म्हणून देवा थावनूच येतात तीं खरगां आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतले हांव 7 खरगां विविध तराच्या खरगां मुखांतर मोगाचे न्हू देव बऱ्यांक आनी खोट्यांक विंगड करता खरगां आमकां नाश करूंक न्ही आमची परिक्षा करतात आमी देवाचेंगी देवसाराचेंगी म्हणून आनी आमच्या जिवितांत आमकां दगदोणी येता दगदोणी दितले देवसाराचे सैतानाचे पूण दगदोणी भोगतले देवाची जे कोण देवाची तांणी मोगाचे न्हू दगदणे वेळार आपलो भावार्थ थीर सांबाळीची अखेर पर्यंत दीग सोसणिकाये मुखांतर मोगाचे न्हू आमी सडवण जोड घेतले हांव आमकां कितच बादाक जावचें ना म्हणून स्वामी जेजू आज आमकां स्पश्ट करता तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत मोगाचे न्हू आमी भोवभक्तीपणी वांटो घेवया सोम्यान दिवचो संदेश आमच्या काळजांत आमी रोंबोवन दवरया आमच्या जिवितांत सबार पावटी आमी भियेल्ल्या वेळार भियेल्ल्या खातीर घरचे भायर आकांतलेल्या खातीर खरगां येता आसतना आनी दगदोणी येता आसतना आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पसत बगेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. Amen. Somia kakutka. Somia kakutka. Krista kakutka. Krista kakutka. Somia kakutka. Somia kakutka. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तूं दया दाखय. ह्या कोरोना व्हायरस खरगातावन आमकां तूं बेगीनच निवार. पिडेस्तांची सेवा करतल्या त्या डाक्टरांचेर, नर्सांचेर, आस्पत्रेच्या सिब्बंदीचेर आनी सर समाज सेवकांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. सर गरजेवंताच्या गरजांनी आमी पावोन ह्या संवसारांत आदर्श जिवीत जिवंक आमकां फावो कर. तुज्या आशिर्वादान समियान जेजूच्या निमाणे येण्याक आमी खरेपणी तयार रावूंक. सर तरांच्या खरगां आनी दगदण वेळार आमचो भावार्थीर सांबाळूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत हांवें जुआवन सर्गी अनेक व्हड आनी विचित्र कुणां देखले. 7 देवदूत 7 कर्गां घेवन आयिले. ही निमाणी कर्गां कित्याक तांचे वरवीं देवाचो क्रोध संपूर्ण जारी जावंक आसुल्लो. तेदवा उज्यान बरशिल्ल्या आरशाचो एक दर्यो कसो म्हाका दिसलो. मणजातीचेर, तिच्या मुर्तीचेर आनी तिच्या नांवाच्या अंक्याचेर जैत वेल्ले ते आरशाच्या दर्या वेळार उबे आसलेले म्हाका दिसले. तांणी आपल्या हातांनी देवाची स्तुती करची विणी दवरलेली. देवाचो सेवक जावन आसल्या मोइजेचे आनी त्या शेळयेचें गीत गावन तांणी म्हळें, सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा, वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां, सर जनांगाच्या राया, नितीच्यो आनी सताच्यो वाटो तुज्यो. सोरेस्परा, तुका भियेनातलो वा तुज्या नांवाक महिमा दिनातलो कोण आसा? कित्याक तूं एकलोच पवित्र, सर जनांगा तुजे उजीर येतेली आनी तुका आराधन स्तुती करतेली, कारण तुजी नितीची कृत्यां श्रेश्ठ कळीत जाल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा. वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा. सोरेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यान विचित्रां. ताच्या उज्यातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा. सोरेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. जनांगा उजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विस्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा. दर्यो आनी तातूंत आसा ती सर, भुमी आनी तिचेर आसा ती चल लोक आनंद पावूं. न्हंयो उल्हासान ताळयो पेटूं, पर्वत संतोशान उडोवन नासूं. श्लोक. वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा. सगळी सृश्टी येवचो आसा त्या सोरेस्परा मुखार उल्हासूं. तो सोरेस्पराची मनसुबी करूंक येतलो. सत नितीन पृथ्वीचे तो झडती करतलो. न्याय नितीन लोकांक तो निर्णय करून दितलो. श्लोक. वर्ती आनी विचित्र तुजीं कृत्यां सोरेस्परा देवा, सर पदवेदारा. उद्गार. हालेलुया गावया सौम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावा हवळी कुसार्या. हालेलुया गावया सौम्या करसिया, ताच्या पवित्र नावा हवळी कुसार्या.
मोरा पर्यंत विस्वासी राव म्हणटा सोमी आनी हांव तुका आजय तसो मुकोट दितलो. हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमान तुका येसोम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, ह्यो सोर संगती घडच्या पयले तुमकां धरतले आनी धग दितले. तुमची झडती करच्या खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या मुखार हाडतले आनी बंदी खाणांनी घालतले. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर व्होन व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचें ना म्हूण तुमच्या मतीन निर्धार करा. हांवूच तुमकां असली वाचासक्त आनी जानवाय दितलो की सर तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटें सांगूंक शकचे नात. तुमचीच आवय बापाय भाव भयणी आनी सैरी देरी तुमकां पराधीन करतलीं आनी तुमच्या मदल्या थोड्यांक जिवेशी मारयतलीं. तुमी म्हज्या पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशितलो. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. तुमचे दीग सोंसणिका वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचे उतार हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यान जें कितें जावचें आसा सगळें देवाच्या मांडावळे प्रमाणे जाता. ह्या संवसारांत खरगां आनी दगदोणी देवाच्या भुरग्यांक ह्या सुकलेलीं नात. ह्या संवसारांत खरगां आसतलीं, ह्या संवसारांत दगदोणी आसतली. खरगां 7 खरगां थंयसर उल्लेख आसा उगडापणाच्या बुकांत. जावंक पुरो तो उजो ह्या उदाक सुकचें, विशेश वत पडचें, धग जावची, भुंय कांबडी जावचें, वाऱ्या वादळां येवची, प्रकृतीचो विकोप होय आसतलो. आनी ह्या दिसांनी आमकां अनुभव जावन आसा कोरोना वायरस विशेष एक पिडा, ह्या कॅन्सर पिडा, इतर समस्ये, आकांत, झुजां, खडकां हें सगळें खरगां आसतलीं. आनी एका तरान दगदोणी आसतली. दगदोणी विरोधींतावन सुरविल्या क्रिस्तांवांक आसली दगदोणी जुदेवानीच तांची दगदोणी केली. आनी उपरांत थोड्या काळा उपरांत रोमाच्या चक्रवर्ती रोमा थावनी तांकां दगदोणी मेळ्ळी. गेल्ल्या जाग्यार दगदोणी मेळ्ळी. पूण मोगाचें नांव सर्वेस्वर तांकां स्पश्ट तरान सांगता, स्वामी जेजू तांकां स्पश्ट तरान सांगता, तुमकां सिनेगॉगा व्हरतले. सिनेगॉगान देवाचें उतर परगट जायचें, पूण थंयसर तुमकां जरबान मारतले, तुमकां बंदेन घालतले, तुमकां कश्ट दितले. मात न्ही तुमच्या मोगाची मनशान तुमचे विरोध जातली. आवय या बापय, भाव या भयण, या घोव या बायल, कुटुंबाची मनशांच तुमकां विद्रोह करतली. दे वील बिट्रे यू. पूण तुमी थीर रावा. कित्याक आयच्या त्या पयल्या वाचपांत उगडापणाच्या बुकांत थंयसर आमकां आयकोंक मेळटा. थंयसर सरकार थावन एक व्हड ताळो म्हणचो पदवी आनी अधिकार सर्वेस्पर देवाक. हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी म्हणटा राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. जेजू जावन आसा मोगाचें नांव रायांचो राय, धनयांचो धनी, सोमयांचो सोमी. हर एक संगत जें कितें घडटा देवाच्या मांडावळे प्रकार घडटा. आमच्या माथ्याचो एक केस सयत मोगाचें नांव नश्ट जावचो ना म्हणून समयान आमकां बसयलां. तर कित्याक आमी भिवचें? कोणूच आमकां कितेंच बाधक करूंक शकना. देखून जेजू ताच्या शिसांनी हेरांनी थंयसर आसल्या लोकांनी विचारले वेळार हो अंतकाळ केदाळ येतलो म्हण विचारता आसतना स्वामी जेजू म्हणटा ताचे पयलें हें सगळें घडोवंक आसा. म्हणजे मोगाचें न्हू आमी समया थंय तीर रावंक आसा. खरगां येवं दी या दगदोणी येवं दी, समया थंय रावन मोगाचें न्हू सुवार्ता परगट करची आमी रावोवचें नाका. हम्याक साक्ष दिवची आमी रावोवचें नाका. दीग सोंसणिकायेन आमी रावया.
दीग सोसणे काय वरी मोगाच्यान आमचो आत्मो आमी बचाव करूंक शकतले हांव सोडवण आमी जडूंक शकतले हांव समया सवें जेजू राया सवें सासनाक जियोंक आमी शकतले हांव आमी खंयच्याच रितीच्या भियाक या आकांताक आमी इडेन दिवचें नाका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ಬೆಟುನಚಿ ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D1 538 D1. Abba Baba Sargija Devundo Geva Rakta Masan Kristacha Amka Bolu Undya Vaina Sangi Bapa Jivanamche Ditau Tuka Puro Amka Tuji Kripa Dusre Kanche Amka Naka. भावा भयणीन आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नाक्या पयसुबेच्या आदावाक सुरूस्पोर म्हणून घेवन कारकोळ सान लॉरेसाच्या पुण्या क्षेत्राक त्या बासिलिकाक देव संपूर्ण तरान राखून दी सांबाळून दी म्हणून मोगाच्यान आमी मागया दुस्मानाची सर येवजण्यो निर्फळ जावं दी जशें दैवीक रेतीर मंदिरा विरोध रावल्लेची सर येवजणी निर्फळ जाली तशेंच जावं दी म्हणून देवा लागीं आमी भक्तीपणी मागया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळेन तूं मानून घे तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुज्या कृपेचें बोळ दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां आमी उबारुया आमी ती सुरेस्परांत पारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदारा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय. ताजे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात तांच्या संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povi darbaraso सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सर्वंदारा आम
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सतले आमा समेजता पवित्र आत्म्यावरी सदांच एकामेकाच्या मोगांत सेवेंत आनी बक्षाण्याच्या स्पिरितांत एकवटान दवर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती गवळे आनी येसाकां बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आनी सर तरांच्या पिडे वरवीं सरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या मनशांचो, सर मालगाड्यांचो, कुलगतींतल्या सर आत्म्यांचो आमी उडास करता. बापा तांची समेस्त तांची पातकां तूं बोगस आनी तुज्या मुखामाळाचो परजळ पळोवनचे भाग तांकां तूं फावो कर. आमा समेस्त तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान येसविडीचे मार्तीर सांत स्टॅनिस्लावस, ग्रिगरी, आलोशियस, लुईस आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयल्या बरी सर्गींच्या बापा लागीं आतां आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्या रजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां हर एकल्यांक आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी सेसामारा शांती समाधानान आनी एकवटान जिवंक आमकां फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. पीस पी विद्या शांती तांकां चालो. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी घेता हांव ते आमची सर्तीन आनी क्यास धाडीन जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचें पाप करता ती ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर भाग म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. कुंभाराचें गीत नंबर E10 552 पेज नंबर 52. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखो रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजां. जिविताचे खाण तूं आत्म्याचे पोशण तूं आत्मो आमचो भरताय दैवी जिवन. तुजे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां. तुजे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां.
जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये बेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजात ये बेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजात. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे आम्ही करूया. दोळे आम्ही धांपया. तुमी जेजूचें दर्शन आमी घेवया. परजळान भरलेल्या उजवाडान आनी महिमेन भरलेल्या समिया जेजू लागीं आमी उलोवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, म्हज्या जिवितांत तुझ्या जिवितांत हांव तुका स्वागत करता. तुका स्वागत करता. म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव. तूं सदांच राव. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत खरगां आनी दोगदवण्यो निरंतरी आसतल्यो निरंतरी आसतल्यो हे म्हाका स्पश्ट कर. हे म्हाका स्पश्ट कर. अंत काळाच्या पयलें अंतकाळाच्या पयलीं ह्या खरगांचेर ह्या खरगांचेर आनी ह्या दोगदवण्याचेर ह्या दोगांचेर हांवें जैत व्हरूंक जाय. करूंक जाय. देखून समिया जेजू, समिया जेजू, तुजेर संपूर्ण पातयेणी दवरूंक पतीन दवर म्हाका तूं शिकय. म्हाका तूं शिकय. हांवें दंडाला नाशें, दंडल नाशें, हांवें भियेनाशें भियेनाशें, आनी कावजें नाशें. काळजी नाशें. तूं म्हाका तुजो सांगात फावो कर. तुजो संगात फावो तुज्या कर. मोगाच्या वेंगेंत म्हाका म्हाका सुरक्षीत दवर. म्हाका सुरक्षीत दवर. हांवें म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत तुजो पाटलावदार जायशें जायशें आनी हांवें तुका साक्ष दिशें. तुका साक्षीशें म्हाका तुजी कृपा फावो कर. कृपा फावो कर. दीग सोसणिकायेन एक सोसणिकायेन ससनाच्या जिविताक तुज्या जिविताक हांवें फुडें सराशें कर. प्रशस्त कर. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवीदार देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केले. तुज्या मोगाच्या वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरोंक केदीन आमकां निर्मी नाका. आमच्या कश्टा दगदवणे वेळार आनी सर खरगांच्या काळार धैर्यान आनी भावार्थान तुका साक्ष दिवंक आनी समिया जेजूचे पाटलाव जावंक आमकां कृपा फावो कर. ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक बेगीनच तूं वखद आमकां सोदून काडूंक तुजी जाणवाय फावो कर. अशें ह्या कर्गांतली बेगीनच आमकां निवार. हो उपकार आमी मागता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. कारकळ सान लोरेसाच्या त्या बासिलिकाच्या संरक्षणा खातीर मोगाचेनो आज आनी ह्या दिसांनी विशेष रितीन आमी मागणें करया. एकामेका खातीर मागणें करून पवित्र पुस्तक वाचून भाग्यवंतपणी जियोंक आमी फुडें सरया. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे होडुकार. गिरिमाने गीत नंबर F4 564 पेज नंबर 64. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत त्या उपकारता सोबावुडया. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सता नितीन जियेवंक आधार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्याक अर्गां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकारता सोबावुडया. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्याक अर्गां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकारता सोबावुडया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमेन.
आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन निवरा आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.